मेरठ मेळपाक आयिल्ले पण मिटिंगय जावंक ना सो आतां कितें ना म्हाका तुमी आतां इतलो वगत वेट केलो तुमच्यानी आतां 2 वरां 3 वरां रावले तुमी सो बट तुमी कसिनीचे हेका लागून येतले न्हू मिटिंगेक मागीर फुडें आतां कशें फुडें कशें कितें मुखार कितें फुडें हाजे मुखार डिसिजन कितें मेळ्ळें आमी आडोवपाकूच रावतले म्हूण काजिनो काडी पर्यान आनी दुसरो ना घालपाक आमी झगडत रावतले. मॅडम आता एक पळयत जाल्यार थंय कॅसिनो शिफ्ट करून दुसरो हाडलेलो आसा एक शिफ्ट केलो तेंच्यानी मोदी हाडलो सायडीन मोदी आसलो बरो सायडीन हाडलो आतां तेका रिप्लेसमेंट येता दिसता. आमी काडूंक लायता न्ही ताका आमी मागता न्ही आमच्यान कितें करूं येता नाल्यार आतां कोण हांगा सोद वचून ओडून दुसरे कडेन व्हरपी आमी हांव कोण आमचे कडेन आसा तितले शक्त आमी ओडुया हाडात तुमी हें दोरी दोरयो राजू भुरगे मेरे तुमी सगळे पळोवंक नकत राजू घालात आनी ओडून उडयात जालें कोण खबर पणजेकार लोक हां तुमी तांकां मालकांक घेतात मरे म्हणून ते जाय ते करतात समजलें की ना मालक तुमी गोंयचे हें तुमी विसरतात. तुज्या घरान जर कोणें कितेंय केल्लें जाल्यार तूं कितें करतलो हाल्लो तेंच तुवें गोंया खातीर करूंक जाय. मॅडम फुडें मॅडम. तुमी सीएमा कडेन उलोवप करतले हेजे फुडें तुमी सीएमा कडेन बीन उलयतले आयज तुमी मेयराक मेळपाक येयले फुडें सीएमा कडेन उलयतले. म्हाका फुडलें कितें करपाक म्हाका चिंतूंकूच जायना हांव फाल्यांचें हांव आयचें आनी म्हाका खबर ना कितें जातलें फुडें कित्याक चिंतू हांव आयज तुमकां मेयर मेळपाक येवंक ना कितें म्हणूंक जाय त्या प्रमाणे आमी करतले. परत तुमी सीएमा मेळपाक येतली आतां मेयर आमी कांयच असो विचार करूंक ना न्ही हे सगळे ग्रूप आसा ती करतली न्ही सगळे तांचे बरोबर हांव आसा. तुमी पणजेकारां वांगडा आसा पणजे रावंक ना पणजेकारां वांगडा तुमी आसा म्हणटा अपोज करपाक. हय तर हांव गोंयकारां बरोबर आसा कित्याक पणजेकारांक ते सगळें गोंय म्हाका लागता. आज 11 वरांचेर हांगा CCPन एक कावन्सिलर मिटींग आशिल्ली हें आमकां 9 तारखेक तुमच्या समोरूच मेयर बाब रोहित मोन्सेरातान सांगिल्लें की CCPची मिटींग आसा तुमी तेन्ना थंय येयात आनी आमी वी वील पास अ रेजोल्युशन अगेन्स्ट द कॅसिनोज जो आमचो डिमांड आशिल्लो. आज आमी सगळे हांगा आयलीं आमी तो रेजोल्युशन सुद्दां हाडून दिलो तांकां दिवपाचो आमचो प्लॅन आशिल्लो की वॉट रेजोल्युशन शूड बी पास. सो वायट दिसता की आज हांगा मेयर येवंक ना कोण कावन्सिलर येवंक ना आनी आमकां कमिशनरान सांगलें की आज कसली मिटींग नाशिल्लीच म्हणून सो आमकां कित्याक फटयलें मेयरान. इट इज व्हेरी सॅड यू सो मेनी सिनियर सिटीजन सो मेनी पीपल सगळ्यांनी आमचें काम सोडून सगळे हांगा आयिल्ले मेयराक मेळपाक कितें तरी बरें जातलें म्हणून पूण वयल्यान मिटींगूय जाली ना आनी आमच्या थोड्या लोकांक इन्क्लुडींग माय सेल्फ आमकां उखलून भायर काडलें. सो आमकां एकूच विचारूंक जाय अशें CCP आनी मेयर कित्याक करता. इट इज अ व्हेरी बीग इशू फॉर द पीपल ऑफ पेंजीम. हो इशू डिस्कस जावंक जाय काय नाका. जेन्ना तूं सांगता की आमी नवे कॅसिनो हाडिना आमी फक्त त्याच लायसन्साचेर बोट चेंज करता पूण जेन्ना बोट जी चेंज करता ती जी बोट चेंज जाता ताच्या पेक्षा 6 पटीन व्हडली बोट आसा. when the old vessel is only of 390 people's capacity and you're saying that you're just changing that boat with another boat on the same license but the new boat is of more than 2000 people's capacity, this is a lie. You are fooling the people, you are lying to the people because तुम्ही जेन्ना ट्रेड लायसन्स दिता आमी जेन्ना ट्रेड लायसन्स घेता हांगा पणजे आमची ऑफिसां आसा आमचे धंदे आसा यू आस्क अस टू गिव अ प्लॅन ऑफ द प्रिमायसीस कितली एरिया आसा कितले लोक काम करता सगळे तुम्ही स्पेसिफिकेशन आमचे कडल्यान मागता एंड ऑन दॅट बेसीस यू चार्ज फीज एंड यू गिव द परमिशन. जेन्ना हे 390 लोकांची लायसन्स घेता आनी मागीर 2000 लोकांची बोट हाडूंक सोदता तेन्ना तुमी कशें अलाव करता. दॅट लायसन्स इज नो लॉंगर वॅलीड न्ही. हो आमचो एक सिंपल डिमांड आशिल्लो इन दॅट रेजोल्युशन दॅट द टर्म्स एंड कंडिशन्स ऑफ द ट्रेड लायसन्स दॅट इज इन द पावर. तरीच तुम्ही मेयर पळयतालो तुमी म्हळें की आपले कडेन कांयच पावर ना. यू हॅव द पावर टू इश्यू अ ट्रेड लायसन्स न्ही. एटलीस्ट यूज दॅट पावर टू स्टॉप दीस मॉकरी. You cannot change one casino and bring another casino which is 6 times the size of that casino. This is nonsense. This is a mockery of our law. This is a mockery of democracy. So आमकां कांयच विचारना कित्याक आमकां सोंसचें पडटा. You don't stay in Panjim, Mr. Mayor. You live in Taligaon in your mahal.
We have to face the traffic issues, we have to face the parking issues, we have to face the rising crime, we have to face all the problems. So आमकां हे कॅसिनो असले नाका पणजेन. We are repeating our demand. आमी आतां we have just inverted another letter. ताका सांगले की आमी आयिल्ले तुवें सांगिल्ल्या भशेन. We will not stop until this resolution is passed by the CCP. We have asked him to give us another time and date. आणि आम्ही ताका copy दिला of what is the resolution that is to be passed. आजची meeting- Pass and implement it, not only pass. Yes. Pass and वाल्मिकी implement. आयज एक कॅसिनो जो भितून आशिल्लो पळय तो भायर धडेर हाडून दवरलो पणजे सायडीन. सो तेजेर कितें म्हणपाचें? Now तेच सांगता the reason this protest has come because जी कॅसिनो ते हाडपाक सोदता ती येदी व्हडली 112 meters long and 27 meters high. 27 meters high म्हळ्यार 9 मजल्याची बिल्डिंग. This casino is bigger than most of the buildings in the city of Panjim. आणि ही कॅसिनो न्हंयेन जागो ना ताका. त्या खातीर एक बोट तांणी काडून व्हेल्या which they are saying they are replacing. आणि दुसरी बोट जी आशिल्ली मार्केटा कडेन ती शिफ्ट करची पडली, ती पोस्ट ऑफिसा कडेन हाडल्या. सो दीस बोट इज सो ह्यूज, देर इज नो प्लेस वेर ऑल द कॅसिनोज आर पार्क्ड. तेच आमी सांगपाचो प्रयत्न करता. It is disproportionately bigger than what all the other casinos are. आणि जेन्ना येतली आनी हांव मागता की केन्नाच येवची ना, लोकांक खरें प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळटलें की कितें हांगा व्हडलो एक मॉकरी जाला तो. This is a complete mockery when you're saying that we are not bringing new casinos, but you bring a casino that is 6 times the casino that you're replacing. So what's point तुमकां सांगता की येदो व्हडलो कॅसिनो हाडपाचो प्रयत्न जाता की तांकां आसा ते कॅसिनो सुद्दां सायडीक काडून दवरचे पडल्या. इमॅजिन द इम्पॅक्ट ऑफ दीस स्ट्रक्चर इन द रिवर. म्हादयचें कितें जातलें, वॉट इज हॅपनिंग टू द रिवर मांडोवी. म्हणजे फूल ताजी फ्लो चेंज जातली, ऑल द हायड्रॉलीक कॅरेक्टर. हांव सिवील इंजिनियर, हांव खूब हाजेर उलोवंक शकता, पूण दिस इज द lookout of the water resources department, of the captain of ports. What are the impact of such a structure in the middle of the river? Why ताणें सगळें पळोवंक जाय. So we are not protesting this for any flimsy reasons की आमकां बाबा त्रास जाता म्हणून. This is a issue for all of Panjim and all of Goa actually. आणि स्पेशली आज जशें ते आमचे कडेन वागले, this is a issue of democracy. हांगा पणजेन ग्रामसभा ना, आमी खंय वचपाचें? The only elected body, the local body that is elected by the people of Panjim is the CCP न्ही. So आमी इतलेंच सांगिल्लें की आमकां हांगा येवन तुमी आमच्या फुडें हो रेजोल्यूशन पास करा. That is all we had requested. They have violated a democratic right. Citizens have a right to represent to the elected representative. And we are here because we were told there was a meeting at 11 o'clock. We have and citizens can observe what is happening at the council meeting. So we had come with our resolution. All the citizens came. I mean, representative of people of Panjim, including Ma'am Libya Lobo, who's a senior most freedom fighter, Padma Shri. We are waiting here, and then 11 o'clock we went to the conference room. Before that, there are so many police. Police for what? We have come for a meeting. So first only they were intimidating the citizens who have come. Now once we enter the hall, we didn't see the councillors sitting. We saw some other people and we were wondering where are the councillors. So we were sitting on the periphery and waiting for the mayor. Now nobody informed us that there is another meeting which is happening, that the council meeting is not happening, and then the police tells us that the council meeting is not happening. Now, do we take information from the police that the meeting is not happening? If the meeting was not scheduled, then the mayor should have informed us. We have inverted a letter. There are 3 signatories on the letter. Anyone could have been informed to say that the council meeting is not called and when it will be called. Calling us here and we are here wasting our time, and then the police comes in and they just pick up people. Now the mayor has not told us the meeting is cancelled. He has called us, but what right the police has to evict people from the conference hall? So that is violation of the democratic rights of the citizen. So we waited. I sent a message to the mayor saying that please let us know whether the meeting is happening or not, or when is it happening. Senior citizens are waiting. I have not got any response. So we waited till 1 o'clock
and we decided to hand over the resolution, invert the resolution since the mayor has not come. But we would like to put on record our protest or violation of our democratic rights to attend a meeting. In the hall, the police cannot come. एकच मिनिट, ज्या पद्दतीन गांवचे विलेजर्सांक प्रोटेस्ट करतात तशे पणजेचे कित्याक लोक थोडेच नमके भायर सरना? ना डेफिनेटली सरतात न्ही. पळय आमी पयल्या मिटिंगेक 5-6 जाणांनी डेलिगेशन म्हणून गेल्ले. आता ईच सक्सेसीव मिटींग तुमी पळयला. काल कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आ CCPन चड लोक येत रावल्या. हो इशू सगळ्यांक आतां टच जाल्लो आसा, कित्याक सगळेच सफर करता ह्या इशून.